जजीस जावन आसा बाब सेझर डिमेलो आणि हॉर्टेन्सियो पेरेरा. तशेंच आमच्या मदें हाजीर आसा तियात्र अकादमीचो प्रेसिडेंट अध्यक्ष डायरेक्टर आर्ट एंड कल्चर शगुन वेलीप. तसोच आमचो एक्स वायस प्रेसिडेंट आमच्या मदें आसा. मागता आमच्या मेंबर सेक्रेटरीक लागीं तांकां माचेर हाडपाक. आयज 5 खेळ हे माचयेर जातले. पयलो मोग एस्टन सुआरेस, दुसरो मर्डर कोतली बायल कालीज देओली, रिस्पेक्ट दियात रेजिनाल गुदिनो, जिवीत बोर जॉसन आफोन्सो, वाट मोजी जिविताची बाय जॅक रॉडसन. मागता आमच्या प्रेसिडेंटा लागीं सगळ्यांचो तुमचो येवकार करता. ओके, मुगे नाव कॉम्रेड एस्टन सुआरेस आनी हांव गांवान मडगांव बोड्डाचो. आनी आयज हे 13वें जुमणेवेले खेळ कॉम्पिटिशन जे तियात्र अकादमीन घडोवन हाडलां तितून हांव भाग घेवपाक येयलां. आनी हितून भाग घेवपाक एकदम खुशालकाय भोगता, कित्याक हे खेळ तियात्र आमचे जिवे दवरपाक तियात्र अकादमी जायती वावुरता, देखून तांचे आमी उपकार आठयता. आनी हे स्पर्धेन पयलें कॉम्पिटिशन जावन आसा. आमचे पयली प्ले जातली ती म्हजी कॉम्रेड एस्टनाची, ताचें नांव आसा मोग. आनी मागता तुमी सगळ्यांनी पोवची आनी ताचो संदेश घेवन तुमी घरा वचो. बेश्टे खेळ येवन बसले पयले हांसले गेले जायना, पूण थोडेशे तितून मेसेज आहा ती घेवन घरा वयची आनी दुसऱ्यांक वाटची म्हूण ही म्हजी मागणी. खेळ तियात्र ते आदले आसताले गांवांनी जाताले, उदीक करून सालसेती तुमकां आवड कशी तियात्राची? खेळ तियात्र म्हणल्यार हांव पयलोच पाटी जेन्ना भुरगेपण आसा एक्टींग करपाक आमी गांवां लागलो न्हू, तेन्ना मिनी मारियो आमगेलो तेगे खेळांत म्हाका पयलेच 2009 वर्सां वयल्लो. सो त्या वर्सान 2009 हांवें कार्निवाल स्टार्ट केलोले खेळां नाचपाक, ते आनी स्टॉप केलो ना. मागीर मिनी मारियो, मिलाग्री चांदोर, पायटी ते नावेली, मागीर इनासू डायस, आनी फाटली साबार 8 वर्सां कंटिन्यू हांव एंटनी दी अंबाजी तेगे खेळ नाचलो. आनी मागीर 2017 आसा हांवें चिंतलें 18 आसा हांवें म्हगे ओन खेळ बरोवपाक. मागीर म्हगे हांवें ओन खेळ बरयलो, भुरग्यांक शिकयलो. आनी आयज हें जावन आसा म्हगे 6 वर्स पासून हांव हे खेळ तियात्र बरयतां. कितें दिसता तुमकां की जमनीवेलो खेळ म्हणटा हे सोंपें अशें करपाक? जमनीवेलो खेळ सोंपें न्हू एक्चुअली. तुका सांगपा म्हळ्यार दुसऱ्या नाचत तें बरें दाडेन बरें, पूण एक डायरेक्टराचें कितू पेज आसता ते एक डायरेक्टर जाण आसता आनी एक सायडीक कोण आसपा सपोर्ट सिस्टम करता. सपोर्ट सिस्टम बरो आहा जाल्यार सगळें बरें आसता. आनी आमगे सगळी फॅमिली म्हगेली आखीच म्हाका सपोर्ट करता जेवणा सायडीक जावं वो प्रॅक्टिसे टायमाक च्या घालपा हें हाडपा तें हाडपा जेवण हाडपा पावोवपा. आनी सगळीं बाकी फूल एक पाटी ग्रुपानूय म्हाका जाय तो सपोर्ट केला. आनी आमगे सगळ्या लोकांक म्हणल्यार वय थिंगसा हेळ बरा हेळ बरा हेळ बरा हे कॉलेजच्या तेंपार जाता. हेच्या उपरांत कितें तुमचें? आमचे कार्निवाल एक्चुअली हेळ तियात्र म्हणटा कार्निवाला दिसान जाताले, पूण आतां कितें आहा कार्निवाला एक मेसेज आसताय त्यो लोकां त्यो कॉलेजमागूय चलताय स्टाराकूय चलताय. सो जमनीवेले खेळ बी आतां जायते बदलले, आमचे जायते डिफरन्स जालो आहा. आनी लायक ऑलमोस्ट लायक तियात्र म्हणून जमनीवेले खेळ हे जिवे दवरपाक आमी सदां वावुरतले. आनी जमनीवेले खेळ म्हणटा सदां जमनीचेर जावपा जाय. तुमकां कितें लास्ट मॅसेज नवे कलाकारांक न्यू डायरेक्टर जमनी केल्ले न्यू डायरेक्टर म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार न्यू भुरगे येताय न्हू एक्टींग करपा येता, तेणी ते सगळ्यांनी आपल्या डायरेक्टराक आयकोचें, डायरेक्टर सांगो ते करपा जाय ना. आपल्याले मनमस्ती करून ते जायना, कित्याक एक डायरेक्टर आपल्याक प्ले बरयता तकली उजार करून, कित्याक ती डायलॉगां म्हणपा जाय आसताय आनी ते एक डायलॉगाचेर दुसऱ्या डायलॉग ती मॅच जावपा आसता. सो आतां आमगे एक्टर कितें जाय ते आनी कितें येदोळ शिकपा जाय, आपूण शॉर्ट करून टाटा करून काडपाक जाय, पूण तितून तें आसना. एक बरयता जाल्यार कळटा तेजो वालोर कितें तो. आनी हांव एक लास्ट मॅसेज सांगपाक सोदता म्हणटा सगळ्या भुरग्यांक 3 दीस उमेदीन रावपाचें, मोगान हांसून खेळून सांगपाचें, दुस्मानकाय कोणाची दवरप न्हू. तेका लागून मुगे तिनी पाटी नांव लावलें मोग, राग आनी दुस्मानकाय. थँक्यू वेरी Carnival goiano,
म्हजें नांव वेनोन आंध्रात. हांव गांवांत चांदोचो. म्युझिक केन्ना सावन वाजोवंक शिकलो तुमी? हांव 8th स्टँडर्डा. हय. तर तियात्रांक बी वाजयताले तुमी? ना तियात्रां बी केन्ना वाजयना, बट रिसंटली एक रिप्लेसमेंट गेलो हांवें. तो मॉविन तेणें धाडलो म्हाका थिंगा. सेल्वीन दे शिवोली ते गेलो. फेस्तां वाजता वय. तर आयज जमनी वेलो खेळ फर्स्ट टायम वाजयता? फर्स्ट टायम. कितें एक्सपिरियन्स कहो जालो? एक्सपिरियन्स म्हळ्यार करपाक? हय, प्रॅक्टीस बी करपा तशें करून. आनी कशें घरान आनी कोण वाजयता तुमी? घरा मुगे दाडा आहा म्युजिशियन, तो बेजिस्ट, आनी भयण ती वायलिनिस्ट. तर ह्या पावट फर्स्ट टायम तुका कितें सांगपा जाय? कशें प्रॅक्टीस खंय जालें? तशें करून प्रॅक्टीस बरी केली, अशें करून सगळें बरें जालां अशें करून. आनी कोणा घरान कोण तुका हें करता, आदार कोण दिता? घरा मामा ती बी. हय, सारकी आदार दिता? हय. ना अशें करून आतां वाजीत रातीको वाजीत बी जाल्यार अशें करून ती म्हाका तापयता, कित्याक लोक न्हिदलो आहाय तशें करून बी. ते लोकांक न्हिदोवन दी, लोकांक सुसेग कित्याक पिड्याक करता अशें करून सारकें. तेन्ना एक मूड येता वाजोवपाक? हय, तेदो मागीर आनी वाजयता. तेदो मागीर स्टॉप जायना, तेदो आनी वाजता मागीर. आतां ऑल सेट आहा तुमी? हय शो तुजो? ना, हांवें न्हू खेळ तियात्र आनी पयले वाजलोले, तो कॉमेडियन आग्नेल ते गेलो. हो सेकंड आतां, बट कॉम्पिटिशन आहा फर्स्ट टायम. हय, आयज फर्स्ट.
पूण लाखांनी ताका वाडयले. हाकाच लागून आमकां दुयेचें सूख न्हय पूण दूख पळोवंक मेवलें. कसलो बेबदो घरकार फावो जालो ताका. जरी तो दुसरे जातीचो भुरगो म्हणून हांवें ताका ताच्या लागीं काजार दिवंक नासलें जाल्यार कितें जावपाचें? आगो तूं तांबडी कपडे घालून तुका भोंव मेवपाचें न्हय. तूं काळी कपडे घालून भोंवतलें आसलें. तुजे दुयेन म्हाका सांगलें. भोगी भोसवीक ती मेळो ना गेल्यार तूं बाजारात. मोगाक लागून जायतेच घडलां. थोड्यांनी जिवीत पासून सोंपयलां. मोगाक लागून कितें घडलें आयकात ह्या कांतारां. इस्कोची कानां ती मोगान पडली. निर्मळची काळजां मोगान आसतालीं. काजार जावन सुखाचो फुडार करून ती चिंतताली. खबर ती गोंयच्या जगान हातोडलो. मोगाच्या काळी तुका उदेली. एकामेकाक दोशी करून दोशी वावुरताली. म्हजें नांव स्टेसी गुदिनो. हांव पंचवाडी गांवचें सावड. रेस्पेद दियात. डायरेक्टर रेजनल ते पंचवाडी हा. तुमची कसली भूमिका एक्टिंग कसली आसा तुमची? मगे हांव चोडू म्हणल्यार पेरंट्साचें चोड तशें करून. आनी कशी फर्स्ट टायम नाचता तुमी पयलीं नाचता? ना पयलीं नाचतालें. भिरांत ना. ना कॉम्पिटिशनाक कशें तयारी जाली? तू अजाप जालो? अरे ही अजाप म्हणून तू म्हाका पिसान काडनाका. हांवें तुका पयस सावन पळयलो तू त्या बारांतल्यान भायर सरोन येतालो तो. पळय जावन आसा सोद बारांतलो भायर सरिल्ला व्हडलें अजाप जालें. ना कांयच अजाप जावंक ना. पूण वेळेतूच जरूर अजाप घडटलें. सगळ्यांक नमस्कार. आयज आमी 13वो जमनी वयलो खेळ तियात्र कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलेले आसा. ह्या कॉम्पिटिशनाच्या इनॉग्रेशनाक आमच्या मदीं हजर आसात आमचे आदले वायस प्रेसिडेंट सुकोर. त्याच बरोबर 2 जाण आमचे जजीस आनी आदले मेंबर सेक्रेटरी सेजर डिमेलो आणि बाब पेरेरा. आमचे आताचे मेंबर सेक्रेटरी दिवकर. हांगा सगळे जमिल्ले तियात्र प्रेमी. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हो सीझन जावन आसा खेळ तियात्राचो आनी आमी पळयतात गांवागांवांनी हे खेळ जमनी वयले खेळ तियात्र. तर आयज ह्या वर्साक आमकां 13 एप्लिकेशन्स
ह्या जमनीवयले तियात्रात वेगवेगळ्या गावांतल्यान येयल्ली, वेगवेगळ्या डायरेक्टरांनी एप्लिकेशन्स केल्ली आणि आम्ही ती सगळी 13 जाणांक आमंत्रण दिल्ले आसा. आणि त्याच प्रमाणे आता सांगला त्या प्रमाणे आयज 5 खेळ जातले आणि हांगा तुमकां ह्या खेळाक सगळ्यांक आमंत्रण दिता, येवकार दिता आणि तुमकां तुमच्या हजेरीन हांगा जे पार्टिसिपेट जातले सो तांकां उर्बा येतली, तांकां खुशी भोगतली आणि ते आपले परफॉर्मन्स बरे दाखोवपाक शकतले. तर तेन्ना तुमकां सगळ्याक पार्टिसिपंट्सांक हांगा येवकारता आणि जे पार्टिसिपेट जातले, जे हांगा रोल प्ले करतले, खेळटले, सो तांकांय कॉंग्रॅच्युलेशन करता, तांकां देव बरो दिवं म्हणटा आणि अशीच तांकां ह्या जमनी वयल्या खेळ तियात्रांनी पार्टिसिपेट जावपाक बरी बुद्ध दिव. त्यांचे जे टॅलंट्स आसात सो ते त्यांचे अशेच द्विगुणीत जावं अशें देवा कडेन मागोन हांव सगळ्यांक येवकारता आणि म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. वायस प्रेसिडेंट तुमकां एक थोडी घोडयो उतरां सांगतलो. हांगासर जमिल्ले पयले सुवातेर आमचे आर्ट एंड कल्चराचे तशेंच तियात्र अकादेमीचे प्रेसिडेंट म्हणून आसा बाब शुगन वली, आमचे 2 जजीस सेजर बाब, हॉर्टेन्सियो बाब, आमचे मेंबर सेक्रेटरी दिवकर सर, तशेंच हांगासर आयिल्ले आयचे 5 पंगडाचे सगळे वांगडी, तशेंच तुमी जमिल्ले हांगासर सगळे खेळ पळोवपाक तुमकांय हांव आमंत्रण दिता, येवकार दिता. ह्या खेळांक ही आमची परंपरा, हे आमचे दायज कार्निवालाचें अशेंच तिगोवन धरपाक वर्सान वर्स हे खेळ आमी हांगासर घडोवन हाडटा. तर तुमी हे खेळ पळोवचे आणि तुमची उमेद वाडोवची. तशेंच हे जे पंगड आयल्या तांचे वांगडी आयल्या तांकां हांव सगळ्या बऱ्यांक हे सांडयता आणि तुमी हे कॉम्पिटिशन जिखून तुमचो दर्जो उंच जागा दवरतले म्हणून सजमता आणि ही म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. कॉम्बिनेशन सांगता तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार दिता आणि सुरू करता म्हजी पार्थ ताचें नांव मोग.